Like, subscribe, and get notified. कुप्पामोळ म्हणटा आनी ही जागा कुमदादीची. हांव कुमदादीचो शेअर होल्डर कळ्ळें. म्हणटकच तांकां तो जागो खूबदां तांणी ट्राय केलो. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचेर तांचेर हें आसा, केस आसा. 13 झाडां मारलीं तांणी. आमी फॉरेस्टाक कंप्लेन केली, 13 झाडां मारलीं म्हणून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक केस चालू आसा. तर आतां ते परते सर्वे करपा आयल्या आनी प्लॉट घालपा खातीर आमी तांकां हाडात. ही फर्स्ट टायम न्ही, 4-5दां तरी जाल्यान दिसता. दिवाळे कडेन, चवथी कडेन अशे येतात आनी कोण ना अशें पळोवन शेनवार आयताराक ते करतात. हरशीं ते वयल्यान करतात. हे खेपे ते सकयल आयले, पूण आमगेले सगळे हांगाचे पळय लोक आसात, सिटिजन्स, कोण रेजिडेंट्स आसा न्ही, तितलेय सामके विजिलंट आनी ते रोखडे कळयतात आमकां ग्रुपार अमके अमके करपा आयल्या म्हण. सो म्हाका खरें म्हणल्यार आज म्हजी घोवा घेवन इज अ कॅन्सर पेशंट दोतोरागेर वचपा आशिल्लें, पूण वचूं मेळूना. हांचे खातीर हांगा येवन रावचें पडलें आनी तांणी तेंचे दवरलेचे सगळे लोक एकठांय केल्या. द पीपल हू आर इनवॉल्वड इन दीस प्रॉपर्टी, आनी तांकां हांगा एकठांय करून तो पळय गेलो आतां. पण कितें हांगा कितें गार्डन बी कितें? हय, दीस इज द प्रपोज सायट फॉर पंचायतांनी हे दिलें आसा, रेजोल्यूशन पास केलें आसा. गार्डन, वॉकिंग ट्रॅक आनी कम्युनिटी हॉला खातीर 2012 न्ही, 2012. मग पंचायतीक आतां आपयल्यार पंचायतीचोय कोण येवना पळय. येता येता म्हणटा येना. फाटले खेपे आमगेलो सरपंच संतोष नायक म्हणटा ताणें येवन तांकां वच म्हणून सांगिल्लें. सो ते गेल्ले. पयलीं वयल्यान केलें तांणी, आतां ते हांगा आयल्या करपा. आनी हांवें पुलिसेकूय आपयलें. आय इवन टोल्ड अवर MLA उल्हास तुयेंकार, सांगून आयलें ताका हांवें. ताणें सांगलें आपूण कळयता पुलिसेक, पूण हांवेंच पुलिसेक कळोवन तो समीर, तो आउटपोस्टा वेलो तो बावडो हांगा आयलो. एवरी टायम तो येता. हांव ताका फक्त आपयता कितें झगडीं झुज जालें जाल्यार ते तांणी ते विटनेस आसूं जाय म्हणून, इतलेच खातीर. सो आतां तें कोर्टाक आसा, 26 तारखेर डेट आसा आनी आय एम द इंटरविनर म्हूण रावलां हांव. कित्याक कुमदादीच्या लोकांनी पयलीं तें एक्स पार्टी जावपा दिलें, ट्वायस एक्स पार्टी जावपा दिला आनी कोणाचे तरी त्या नांवार जालां. Watch on Herald TV.